नमस्कार, हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खोबरापत्राक येवकार दिता. आसगांवचे गौर मोडून मुखेल गुन्यांवकार आसलेली पुजा शर्माचे इंटरिम रिलीफ पेटिशन मुंबईच्या उचल्या कोर्टाच्या गोवा बेंचान नाकारले. सकयल्या कोर्टान तिका एंटीसेप्ट्री बेल दिवंक नाकारले आनी उचल्या कोर्टान तिचे इंटरिम रिलीफ पेटिशन नाकारले आसतना आनी ते गौर मोडून 22 दीस जाले आसतना पर्यंत गोंयचे पुलिशेन पुजाक आजुनूय आपणाच्या ताब्यांत घेवंक ना. ते गौर मोडपाच्या गुडबेलाचो पुजा शर्मा भाग आसा आनी तिका दवरपाचे पुलिसाचे थारलेले आसा अशें राज्याच्या कायद्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगले. अशें जाल्यार गोंयचे पुलीस आजुनूय तिका कित्याक धरिनात? Following is the sequence of events in Asagao House demolition and kidnapping case up to DGP's transfer. 22nd June, the house of Pradeep Agrawadekar in Asagao was partially demolished using a JCB machine. The Agrawadekar family was evicted by bouncers and Preensha Agrawadekar filed a complaint against Pooja Sharma with the Anjuna police. 23rd June, protests erupted at all levels regarding the Asagao House demolition case. Social workers and opposition party leaders visited the incident site. 23rd June, a case under IPC sections 365 and 427, W34, was filed against Pooja Sharma at the Anjuna police station. June 25, Arshad Paja and JCB operator Pradeep Rana were arrested by Anjuna police for bringing bouncers and bulldozers to the scene. June 25, Chief Minister Pramod Sawant, returning from Delhi, visited the site at night and met with the Agrawadekar family. He promised a thorough inquiry by the Chief Secretary and strict punishment for the culprits. 26 June, following a cabinet meeting, the Chief Minister addressed the media, promising that the PWD would start repair work on the house within 3 days. June 26, the crime investigation was handed over to the crime branch, with the Chief Secretary also conducting an inquiry. 27 June, 3 officers from the Anjuna police station were suspended in connection with the demolition. Police Inspector Prashal Naik Desai and Sir Sanket Pokhre and Nitin Naik were suspended. This action was based on an inquiry report submitted by the State Chief Secretary. 28 June, a statement allegedly given by suspended Inspector Prashal Naik Desai to the North Goa Police Superintendent went viral. In it, Desai made serious allegations against the Director General of Police, DGP, Jaspal Singh, claiming that the house was demolished on the DGP's orders and that there were threats of action if the vandalism was stopped. The Agrawadekar family announced the withdrawal of their complaint, but the Chief Minister ordered the investigation to continue. 29 June, there was widespread outrage against DGP Jaspal Singh following Desai's viral comments. Opposition leaders demanded the immediate suspension of the DGP. Goa Chief Secretary Puneet Kumar Goyal wrote to the Home Ministry recommending the transfer of DGP Jaspal Singh. 30th June, the main accused, Pooja Sharma, was summoned by the crime branch and ordered to appear before the police by 1st July. 1st July, Pooja Sharma filed an application for pre-arrest bail in the Sessions Court. The hearing was postponed several times. July 10, the Sessions Court rejected Pooja Sharma's anticipatory bail application, acknowledging the need for police custody interrogation. July 12, controversial DGP Jaspal Singh was transferred to Delhi, with Alok Kumar appointed as the new DGP of the state. July 12, on the same day, Pooja Sharma filed another application in High Court for interim relief from arrest. High Court denied Pooja's application. Bureau Report, Herald TV. खंयच्याच जाग्यात जातलो तो सांगिनासतना ह्या वर्सांतल्या डिसेंबर म्हयन्यांत सानबनाचो उत्सव दक्षिण गोंयांत जातलो म्हूण ट्विटराचेर परगट करतच ताका विरोध करून भरपूर बोबाड जालो. तो उत्सव बरो जाता जाल्यार तो प्रधानमंत्र्याच्या घरा गुजराताक वचो म्हूण थोड्यांनी सुचयले. राज्यांतल्या राष्ट्रीक आनी आंतरराष्ट्रीय खबरां माध्यमांनी ह्या उत्सवाचो संबंद काळ्या वखदां आनी हेर वायटा कडेन आसा म्हूण उजवाडा हाडलोले आसा अशें तांणी सांगलें. देखूनच उत्तर गोंयची हो उत्सव दक्षिण गोंयांत लोकांक सोदतात. समहाव दी सनबर्न फेस्टिवल हॅज ऑलवेज बीन एसोसिएटेड विथ ड्रग्स. एवरी न्यूज रिपोर्ट नॅशनली इंटरनॅशनली अँड लोकली ऑल्सो सीम्स टू से दॅट ड्रग सेल इज डायरेक्टली लिंक टू सनबर्न फेस्टिवल. नाव हाव फार इट इज ट्रू इज नॉट फॉर मी टू नो बिकॉज वी हॅव नो एक्सेस टू इट. Now the whole issue is, if it is good, if the festival is really good and it is worth it,
I think the government should shift it to a state where the government has always been showing partiality, where all development takes place. The biggest cricket stadium in the world is built in Gujarat. They are now building a direct rail link from Bombay to Gujarat, super fast trains. They have built a Sardar Patel big memorial there. And so many things are being done to Gujarat. So I would feel that the Sunburn Festival should be transferred to the home state of the Prime Minister. Because it doesn't make sense to bring it here when we do not want it. And the BJP, it looks like, thinks that we Goans are sitting ducks, just waiting for them to come from Panjim or Delhi and shoot at us. That is not the way it is. You see, those ducks, sitting ducks, sometimes tend to be flying ducks. And when the sitting ducks fly, they become shitting ducks. And that's what the BJP will see. They'll see it all over them if they try to force the Sunburn on us. Now, first I call upon our local self-governing bodies, the panchayats and the municipalities, to forthwith pass resolutions, both of the panchayat and the gram sabhas, and send it to the government that opposing this Sunburn. I do hope that every panchayat in South Goa will do it. It is something that is a threat to all of us. And apart from the drug angle, as it is, South Goa roads are narrow. They are congested. And Christmas season is the worst for congestion. Tourists come here in thousands. And we do not have the infrastructure in the south for such huge traffic. एक सरकारची वडली चूक आणि लोक साऊथ गोवाचे हे कसे धावपा दिवपाचे नात हे माका 100% गॅरंटी असा की त्या वो सनबर्न फेस्टिवल वो फक्त वाईट वृत्ती हाडपाचो एक प्रयोग असा जो हे ट्राय करतात आणि सगळे साऊथ गोवा लोकांक खबर असा की हे आम्ही आयले जाल्यार आमची संस्कृती आमचे जे हांगा जे सुसेग असा तो काबार जातलो सो साऊथ गोवाचे लोक हे कसे अलाव करपाचेच नात पण हाजे बॅकग्राऊंड पळयले जाल्यार गोंयात टुरिझम हाडिल्ले आमचे गोंयचे लोकांचे बरे जावपा खातीर गोंयचे टुरिझम फक्त गोंयकारांचे हातान जावपाक जाय हे जे कमर्शियल टुरिझम व्हडले व्हडले पयशेकार आमचे गोंयात करूंक सोदतात हे आमचे गोंयची जी जमनी आसा त्यो ज्यो आमचे लोकांची जमनी आसा त्यो हडप करून हे करूंक सोदतात आणि हातूंतल्यान हे कॅन्सरा भशेन हो हे दुयेंस सगळे कडेन पावता गांव गांवांनी आणि आम्ही सरकाराकडे मागतात की साऊथ गोवाच न्ही नॉर्थ गोवात सुद्धा हे असले प्रकार हे सनबर्न आणि त्याच भशेन कासिनो आणि हे वाईट तरेचे जे टुरिझम असा हे 100% बॅन करूंक जाय बंद करूंक जाय आणि आमची गोंयची संस्कृती आमचे गोंयचे लोकांचे हातान टुरिझम दवरूनच सांभाळपाक जाय सनबर्न इज अ मेनेस एक म्हणल्यार नॉईज पोल्युशन दुसरे म्हणल्यार इट क्रिएट्स प्रॉब्लेम फॉर ट्रॅफिक आवर रोड्स आर बॅड आवर रोड्स आर अनेबल टू टेक सच ट्रॅफिक कंजेशन वन मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट इज सच इवेंट्स प्रमोट कंजम्पशन ऑफ ड्रग्स मुगे भाशेन कंटिन्युअस डांसिंग लाऊड म्युझिक रिपिटेटिव बीट म्युझिक इज म्युझिक विच promotes consumption of drugs. According to me, this is a menace that we have to stop. I hope the tourism department shall not give any permission. The NGOs, the MLAs and all sarpanchas stand up in one voice and oppose the very move to bring Sunburn to Goa. सरकाराच्या टेक्निकल रिपोर्टा प्रमाणे काजणाच्या जमनी आसात त्यो पर्यावरणाची आदली बांदावळ आसा आणि तसल्या जागेचेर कसलीच बांदावळ उभारूंक व करूंक जायना बोरये काजणाचो जागो नव्या पुला खातीर वापरूंक सोदतात त्या काजणान 300 ते 400 शेतकार आपणाची शेतां रोयतात ही काजणाची शेतां पूल बांदूंक वापरली जाल्यार आपूण आपणाचो जीव दितली म्हूण थंयच्या लोकांक शिटकावणी दिल्या हंगाच्या लोकांची अडचण समजून केंद्राचो मंत्री नितीन
गडकरीन मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हायवेज आच्या अधिकाऱ्यांक धाडलेले तांकां शेतकार भेटले. कामेलचेर लेगीत पूल बांदल्यार 26 रस्ते आसा ते सोदा खातीर काजना पिड्यार करून उडयतले म्हूण तांणी सांगले. मिसिंग लिंक रस्त्या खातीर सोमणी लुकसाण जालेल्या लोकांक आतां 4 वर्सां उपरांत पर्यंत दुडू फारीक करूंक ना म्हूण तांणी सांगले. काल न्ही आमी मिटींग घेतली आमचे अलेक्स सिक्युअर मिनिस्टरान नितीन गडकरी जी युनियन मिनिस्टर आहा तेजे कडेन मिटींग फीस केली हे आमचे ब्रिजी लागून. तर काल आमी आमची सगळी समस्या दिली आनी आमी तेका मेमोरँडमूय दिले आमचे कितें तें रायट फ्रॉम फर्स्ट टू लास्ट. सो देन ही सायड बाबा हांव तुमकां तेंकां फाल्यां टॅक्नोलॉजीन आनी कन्सल्टंटांक हिंगा धाडटा तुमी दाखय तेंकां कितें तें ते कितें करतले ते. एक्चुली आयज आमी जमा जाल्ले हिंगा तेंकां दाखोवंक आमची शेतां खजान कितें आनी कितें करून पांया भितर वता आनी कशें आमची शेतां पिड्ड्यार जातले ते. पूण ते येयले आनी तेणें हांवें तेका दाखयलें वॉट इज खजान CRZ गोवा केरला एन ग्रेटर मुंबय तेणें वाचलें तें. दे आर सॅटिस्फायड वॉट आय एम सेंग इज करेक्ट देर इज नो एक्टिविटीज एट इज कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीज पमिसेबल इन कजान लँड वीच दे अंडरस्टूड व्हेरी वेल एन्ड आय व्हेरी ग्रेट ग्रेटफूल ऑफ दियर्स दॅट इन शॉर्ट ही अंडरस्टूड द प्रोसेस एन्ड ही सॉ द पीपल दॅट हॅव गॅदर्ड ओवर हियर की हे लोक आपणागेली शेतां वचपाक तेंकां नाका कित्याक हांवें तेंकां सांगलां 30,000 देखून तेणी आतां 30,000 केल्या देखून जायत लोकांक शेत वयतली आनी ही शेत कितें एकल्यागे न्ही ती कोणाक 2,000 आहा कोणाक 1,000 आहा त्या बुकेन मतले तें कोण दितलो. हांवें सपोज म्हणून चॅरमॅन म्हणून सांगिल्लें वराय ताडीन तेंकां लायफ बो तें कोण पोसतलो तेंगे शेत कोण दितलो. पावस पडलो म्हणटा ती आमगेले पुर्वजांगे ती शेत रोवपा येयले ऑक्टोबर जालो कातरली हें आमगेली एक सिस्टम ती कम्युनिटी गेली ती काबार जातली तो अंडरस्टँड जालो तेका ओके ब्रीज आहा रोड आहा आतां तो तेगे कितें डिसिजन घेतचोय आमकां आमी तेंकां कॉपरेटीव जाता हो आमगे मिसींग लिंक घेता तो हांवें मुगे शेत दिलें तेंकां तिंगा आजून तुमी तें पेडे जालो आहा तेंकां काडपा देखून जालें तेंकां चिकोल देखून काडपा जायना तें गेले एक पाट काजान तें काजान. अनफॉर्चुनेटली जे कन्सल्टंट आहाय तेंकां तेणी काजान म्हूण थंय खूंय ब्रीज केल्या केलें ना तेणी दोरयां बी केल्या डिफरंट स्टोरी थंय दोरयां एग्रीकल्चर करूं नाका हें आमकां एग्रीकल्चर करपाक जाय तो 26 रोड केलो म्हणटकीर कितें जातलें मात पुढे जावपा ना विच ही अंडरस्टूड तो समजलो आतां समजून वसोन तो आमगे युनियन मिनिस्टराक कन्वे करतलो आनी आमकां बरो रिजल्ट येता म्हणून आमी होपफूल आहाय. वेलिडिटी ते ब्रिजीची आनी 20 इयर्स आहा 20 करोड सँक्शन जाले सो ती फोटो म्हूण दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी आनी आमी केलें ना हें टॅक्निकल एक्सपर्टान सांगलां की 20 करोड्स म्हूण ती 20 इयर्स आनी ब्रीज उत्तम म्हूण सो आतां तुमी तेंगे डिसिजन घे न्ही रोड ना न्ही रोडा आमी कांय म्हणनाय तेका आमी तेंचे डिस्प्यूट करून अमिसींग लोर रोड लिंक बांदता आसता तुका आमी दिला जागो विदाउट वन सिंगल वर्ड आनी 1 रुपया केल्लो आमी आजून. सो दीस इज वॉट इज द स्टेट नाव लेट अस सी आमगेले सगळे होपफूल आहाय आमी येताय जेवण जेवन आसतना बायलो भुरग्यां इस्कुला हाडना आसतना देखून हिंग येताय वचो हेक चोय हेगे वर्स चोय शेतां लागून मोगा लागून लोक येता शेतां मोगा लागून रात आमी इकरा वरां देखून आसले थिंगा ते अभी टाइम लगेगा अभी उनका जो उनको कहना था वो बात सुना उनका प्रॉब्लम क्या है वो हम लोगों ने सुन लिया और इस पर फर्दर डिस्कशन कर सरकार फैसला लेगी. कुछ ऑप्शन भी नहीं है अभी मैं कुछ नहीं कह सकता. सर का फ्यूचरिस्टिक प्रोग्राम ऑलरेडी वी हैव सैंक्शन नाउ द मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम इज रिलेटेड विद लैंड एक्विजिशन एंड फॉरेस्ट एनवायरमेंट क्लियरेंस. विदाउट गेटिंग लैंड and without getting clearance for forest and environment we cannot make the road. So it's my humble request to you that by taking cooperation from the district collectors Kala if you can arrange land acquisition as early as possible and to get the clearances for forest and environment it will be really a great thing for me. We don't have money problem. We will immediately start all this project and we will change the socio economic scenario and the development of Goa as early as possible. We will change it and we are ready to cooperate for that, but only we need your cooperation for land acquisition and forest environment clearance. HAPDA marketachi tapasni kottos marketachi sodyachi baili ani bitolli paristhiti ekdomus past asamon fatodatso amdar Vijay Sadesai sangle. Herald TV HAPDA marketachi dosha uzwada atos amdar Vijay Sadesai marketak bet dili. PDA टॅक्स घेता पूण मार्केट सुदारूंक सोदिना अशें आमदार सादेसायन फुडें सांगलें. ह्या मार्केटांत इबाडलेलें उदक सोडटात ताची सारकीच गाड येता. त्या भायर
हंगा कचऱ्याची जतनाय घेवन कांय ना जावन ओलो कचरो आनी उदक मेळून सांठून उत्ता आनी ताका लागून एचे पिडीएन जळाऱ्यो तयार जातात म्हूण ताणें सांगलें. पीडब्ल्यूडीची आनी नगरपालिकेची मार्केट नितळ दवरपाची जबाबदारी आपूण घेता म्हूण ताणें उतर दिलें आनी हो विशय आपूण विधानसभेंतूय वयर काडटलो म्हूण सांगलें. एसपीडीएचें मार्केट 2018 दुबयचें मार्केट तो मॉडलाचेर आमी कंप्लीट केलें. हें मार्केट कंप्लीट जातकच ग्रेटर बॉम्बे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन म्हणल्यार बृहन मुंबय म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनान जीएमसीन असलें मॉडल करचें म्हणून आनी मार्केटां हें मॉडलाचेर करपाक केलें. आज ही मार्केटाची जर अवस्था पळयली जाल्यार रडून येता. कितेंच सारकें ना. पीडीए हांगा जे टॅक्स घेता पूण सर्वीस कांय दिना. त्यो वायरी बिवरी अशें कांयच नाशिल्लें. चकचकी नाशिल्लें मार्केट. हें जालें भितर. आतां भायर परिस्थिती पळय. भायर झाडां जाल्यार रान कशें जालां त्या सायडीन तें काडून ते शेतांत उडयतात. शेतांत उडून डेंग्यू जातली, मलेरिया जातली, दुयेंसां जातली. कंप्लीट सॅनिटेशन आनी क्लिनलीनस ना. सो ताचे खातीर आमी आतां हांवें कॉन्ट्रेक्टर हो पार्टी तो आमचो कॉन्ट्रेक्टर फातोर्डाचो ताचें लेफ्ट ओवर काम आसा तें काम हांवें हांगा करपाक दवरलां. तें कॉन्टिटी ताची जाल्ली आसा. हांगा आमी एसपीडीएचें मार्केट दिवन करून म्हाका दितलें. भायर भितर पार्कींग बिर्कींग चकचकीत करून एटलिस्ट क्लिनलीनस दितलें. जें काम म्युनिसिपालिटीचें जें काम पीडीएचें हें दोगूय करना. पूण आतां हांवें चिंतलां की पीडब्ल्यूडीच्या कामांतल्यान हाडून हांव हें काम करतलो. काम कंप्लीट करून दितलो, निवळसाण दवरतलो आनी मागीर हो इशू हांव एसेंब्लीन रेज करपाचो आसा की पीडीएचें मार्केट पयलीं आशिल्लें तें चिकन ते भशेन तें पणजे हाडप. पीडीएचो प्रस्ताव आसा की हांकां आतां कितें 10 रुपया जाले 10 रुपयाचे 100 ते 40 करपाक सोदता. आरे पयलीं सर्वीस दिवपाक जाय. आमी आमच्या वेळार टॉप सर्वीस दिवन पयशे कमी केल्ले. कुडचुडेचे रस्ते पिड्यार जालेली दोशेर पावून ताका मोदें फोणकुलां पडल्यान प्रवाशाचें दूख उणें करूंक थंयचो आमदार निलेश काब्रालान तीं फोणकुलां बरोवंक काबदारांक कामाक लायल्यात. पूण एक आमदार त्या फोणकुलांनी फकत फातर बोत्तात आनी रस्तो एकसारक्या पांवड्याचो करून ताचेर रोड रोलर वो एर कितेंच भोंवडायलोलें दिसना. फोणकुलांनी भरलेले फातर फोंडून रस्त्याच्या पांवड्यार हाडून ते फकत मोर्तेर वापरतात. पूण तशें करून लेगीत रस्तो एका पांवड्याचो जालोलो दिसना. ही परिस्थिती मोटरसायकल चलोवप्यांक एकदमूच भिरांतीची आसा. कित्याक फुडें वचून थंय उपसेग जावंक शकता. चड्यार सध्या रस्त्याची जी परिस्थिती आसा एकदम पाड जाल्ले आसा. प्रत्येक रस्त्याचेर फणफुलां पडलेली आसा आनी हेच पळोवन ते हांगचे कुडचड्याचे आमदार निलेश काब्राल आसा तेणी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात. हे कामगार जे आसात तेंकां खड्डी पुरोवपाच्या कामाक लायिल्ले आसा आनी ते फाटल्यान कवर काडटात. पूण हे जे कामगार आसात ते खड्डे पुरयतात पूण खड्ड्याक खंय तरी फातर व्हरतात तशेंच मांडटात आनी गाडी येवन ते लेवल करतले आपशेच चपून भितर वयतले हेजेर भरोशार रावतात. पूण हे खंय तरी डेंजरस आसा टू व्हिलरा खातीर. जे जाग्यार हे फातर मांडलेले आसा ते जाग्यार लेवल केन्ना काडून तेंचे कडेन रोड रोलर ना तशेंच बाकीचें सामान ना ते पोंदाक चेपपा खातीर ते हातीन चेपतात. सो ते चेपना तशें वयरूच उरता आनी थोडे कडेन तशेंच दवरलेले आसा. तेणे टू व्हिलर जे रातचे वयतात तेंकां डेंजरस आसा. ते पडोंक शकता, तेंकां जखमी जावंक शकता, जीव वचपाक शकता तेंचो. तर हे काम करतात ते बरें आसा खड्डे पुरोवपाचे पूण ते खंय तरी रॉंग जाता. ते सारके करपाची गरज आसा. म्हाका सांग हे जे आतां कवर मांडटा खड्ड्यांनी ते कितें त्रास जाता. त्रास रातचे तरी सामके त्रास. हांगा कोण वयता पळय ते कांयच जाणा. आनी मेन म्हणल्यार रस्ते हांगा लायटी आसता. एक्चुअली हांवें खुबदा डिपार्टमेंटाक फोन करून सांगला. सदांच सांगता हांव रातचो आरे रस्त्यार रातची लायटी आसता. ते कांयच एक्शन घेयना. आनी फालसा कडेन कोणी पडोन जर मेलो न्हू कोणा धरपाचो. मनशाक जीव म्हणटा एकूच आसता. तो मेलो मोडलो घरा कडेन कोण पळयतलो. सो आतां हे कशें कवर मांडटात. कवर मांडटा ते फेल सारके. तूं म्हाका तूं चुकता दिसता न्हू. ते मातशे मुखार वच. ते ट्रक दवरल्या पळय तेजे मुखार वच आनी पळय एक खणकुलपाचे रस्त्यार सारके अक्षरशा ते पडपाचे खणकुल सामके. ते कवर घातला पूण ते कांयच पळयना. लेवल ना ते सामके रस्त्यार. एक रोलर मारपाक तेजे घालून ना एक तर लेवल तरी करपाक घालून कितें फायदो ते कवर.
आता वयर उरले कारणान सारखे आता ते खंय तरी म्हणटा की गाडी येतली आनी ऑटोमॅटीक चपतो म्हणून ते गाडी येतली पयली कोणी पडोन मेळ जाल्यार कोण एक रिस्पॉन्सिबल कोण हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरे सतरकर शुक्रार दीस उशीर रातीक मोडगाव रवींद्र बावनांच्या फाटल्यान एक व्हडलो रूख कोसळून बिजलीच्या खांब्याचेर पडून आख्खो रस्तो आडकळोन उरलो. कोर पावसाक आनी झुमझुमीत वाऱ्याक लागून तो रूख कोसळून पडलो, पूण ही कुंडीन कोणाक कांयच वायट जावंक ना. थंयचे लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे आनिकूय खूब रूख आसात जे उमटोन पडपाची परिस्थितीर आसात. हे विशीं जाता तितले बेगीन उपाय घेवंक तांणी रानाच्या खात्याक आनी दक्षिण गोंयच्या कलेक्टराक मागणी केल्या. हांगा एक सायल पडला घडोवन म्हणून पूण आख्खो रस्तो ब्लॉक झालो. ब्लॉक झालो म्हणटकच आमी कितें केलें, फायब्रिगेडीक कॉल केले, फायब्रिगेड येयली रोखडेच, मागीर रोखडे पुलीस येयले. ते पुलीस आपणाक गेले, हे बी घेवन येयले पयती बी, पूण तेंकां तें कितें जालें, पुलिसां ते व्हडली जाणली तेंचे कापूं जालें ना. फायब्रिगेड येवन रावली कित्याक इलेक्ट्रिसिटीचो पोल बँड जावन पडलेलो आनी तेंचो करंट बी येयल म्हूण ते म्हणपाक लागले, पळय कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो आमकां, सो आमी इलेक्ट्रिसिटी फोन हें कर म्हणून. आनी तेंचें जें हांवें तेंकां सांगलें, स्पिकराचेर घालो फोन बीन मारलो, तो म्हणपाक आपूण रोखडो धाडटा म्हणपाक लागलो. धाडटा म्हणटकच कितें जालें, आमी तें रावता रावता अर्दी वर जालें, सो ट्रॅफीक चड जाम जालें. मागीर परतें आनी कोण पुलीस ट्रॅफीक हें करून हाडून सगळें हें करून गेले, पूण कोणाक कांय जालें ना. तो एक हें बँड जावन पडलेलो. सो अशीं जायत झाडां आहाय आतां. आतां कितें जाता तर आमी फॉरेस्टाक कंप्लेन केल्या तें म्हणटा ती मारपाक जायना झाडां. सो कलेक्टरान कितें एक आतां ऑर्डर दिल्ली पयली ती हेजेर आसा ती मारपाची, पूण आतां परती जर आमी कंप्लेन करपाक गेले जाल्यार अशी जायती आसा ती चर्चीस वाडे थंय झाडां आहाय जी बँड जावन आसा. तेन्ना तिंगा एक रस्त्यार आठ लोक वयता जेन्ना भुरग्यांक इस्कॉल सुट्टा कितें जाता थंय आहाय झाडां. म्हाका दिसता तिंवूय आतां मातशी पयली हेजेर रेणी घेवन मारपाक जाय ना, तेणी वचून फॉरेस्टाक कंप्लेन करून ती मारून घेवपाक जाय ना लोकांक त्रास करतले. तसो आपण हिंगे गाम गेले, फादरांक गेले, पिलार फादर थंय एक आंबो सारको बँड जाला. तोय फाटी आमी सांगलेलो एकदां फादरान कंप्लेन ना, परतून फादरान कंप्लेन दिला. सो म्हाका दिसता कितें तर कोणूय मोडचे पयलीं मारल्या बरो, कित्याक तोय मोडत जाल्यार तो हॅवी हे आहा आंबो आनी थंय लोक आहा आनी बिल्डींगय आहा एक थिंगा जस्ट ऑपोजीट. ह्या जाग्या नांव कितें? हे आमगेलें बोड्डा रवींद्र भवना फाटल्या, रवींद्र भवना फाटल्या बिहायंड रवींद्र भवन ऑपोजीट फॅमिलिया. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड टीव्ही. पणजेच्या कादंबा बस स्टँडाची परिस्थिती दीस वेतात तशी बिघडत आसा. ताचे ते सदां येवपाचे वचपाचे रस्ते देखून पणजेच्या लोकांक ह्या रस्त्याची सोय जाल्या आनी लागू जावपी अधिकारी ही ओडचून सदां खातीर सोंपोवंक सोदिनात कशे दिसतात. रस्त्याक फोणकुलां पडल्यान ताचो आंकडो वाडत आसा तो पळयत जाल्यार स्मार्ट सिटी खरेंच स्मार्ट आसा काय असो मनान गंभीर प्रस्न उबो जाता. Seeing the roads, one is in a confusion whether the roads ever existed, such potholes which is supposed to have been just repaired, and this also came up because the courts intervened, and the way the roads have almost disappeared, it looks that the corruption has become a way of life. Because what can you do when the commissions are so high? Now who is responsible? Smart City, PWD, Panji Municipality. But the way it is going on, it looks that the present administration doesn't just care about anything. Throughout Goa we can see, but in the Panji City, which and that too, where they are talking of thousands of crores are being spent in the name of smart city. Now where the money is going? Is it loot for all to the elected representatives? Will the opposition at least take up this seriously? Just raising the issue in the assembly, I am also talking, activists are talking, everybody is talking. But what is happening? I hope the chief minister will at least open his eyes now that the PWD is with him. But who is doing this? PWD is for the smart city? Nobody knows. It's all free for all. And what is shocking and surprising that in the present Lok Sabha election, the Panjimites give a majority to the BJP. This is another shock for us. Ponje itli white raste amli itlo suj mujhe 7 ani 5 varsha se 7 varsha ugra chata maka kemna parina itle ponje white ostu kala maka doni avastha ta. I feel like laughing and crying at the same time.
laughing because the elected representatives of the ruling party, they are blaming the rains, heavy rains. Panjim is a city bank on the river banks. There is bound to be a rise of the river. Simple logic, simple science. So you are only concentrating on how to build buildings, how to pass buildings. You are not concentrating on how the water will go, how the people will walk, the road condition of the roads, and they are deteriorating day by day, worsening condition. And I feel like crying because the same people of Panjim looks like they like to suffer, and they vote in the end for the ruling party, who day by day for the last so many years, about 10 decades they are in power, is worsened. Corruption is completely to the worst. And these people who want small favors from the ruling party, elected people, for small sums of money or small jobs, remain silent and on the contrary, vote. So finally, we the people of Panjim are responsible for the situation which is present in Panjim. Smart city cha nawan ya raibandrachi sadwara di sokali morgaunchi kurpevon saibidi chi gochi nosa sinora de rosa निस्तिकाची परब पाळली. फेस्ताच्या मी सण वाटो घेऊ आणि आशीर्वाद मागू ओसरा नी पारती इगोचिन सोमली कुर्पेवन सायबिडीचे इगोचेचो कूर मेलिटो डिकॉस्टा फेस्ताच्या मिसाक मुखेली याद निकासलो. सगळ्यांक तुमकां रोजा मिस्तेका असोसिएशन नांवाच्या सगळ्यांक माये म्हाका तो येवकार दिता. आयज आमी रोजा मिस्तेका सायबीण मायेचें फेस्त समोरला. आमचें असोसिएशन आसा रोजा मिस्तेका असोसिएशन आनी गूड शेपर्ड सगळ्यांनी मेंबरांनी मेळून हें फेस्त आमी केलां. आमी माजलां आमचे गोंयचे पासत सगळ्या पासत आमचे मायेचे पासत आमी सदांच मायेचे मोगान आसा. आनी हें आमचें असोसिएशन आसा तें बरे भाशेन चलोवंक आमकां सगळ्यांक कुरपा जाता आनी बॉल दिवंक सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी राजा मिस्तिका मायेचे फेस्त बोल बी दिता आनी बरें इनासियो फॉर हेरल्ड टीवी. सोळाव्या सेंट एंटनी फेस्टिवल कप 2024 खेळान उगी रायझिंग क्लब पारोड्याच्या फादर आग्नेर क्लबाक 3-1 गोलान आरोन क्वार्टर फायनलाच्या पावण्यार पावला. हो खेळ आसोल्डाच्या सेंट एंटनी फुटबॉल क्लबान शुक्रारा दीस आसोल्डा मॉल मैदानार घडून हाडलो. In the thrilling match between Uguem Rising Club and Father Agnel YSC Parora, Rising Club of Uguem goalkeeper Jericho Da Costa was the star of the match with lots of saves from the strikers of Parora. Francisco Fernandez of Uguem Rising scored in the 8th as the match progressed in the 12th minute. Francis Fernandez doubled the lead for Uguem, then Pratimesh Gaokar netted the third for Uguem in the 36th minute. While Omkar Gaokar pulled a goal back for Parora in the 40th minute. The match ended with Uguem Rising Club clinching the victory and entering into the quarter-finals. इनासियो फॉर हेरल्ड टीवी. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेरल्ड टीवी कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.